सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। तुमकां सगळ्यांक बरो दीस आवडेता। भुरग्यांनो, आज हांव तुमकां एक काणी सांगता। काणयेचें नांव आसा शिव आनी हुंदीर। एक फावट एका रानांत एक शिव रावतालो। एक दीस तो एका झाडा पोंदाक न्हिदिल्लो। थंय एक हुंदीर रावतालो। तो हुंदीर ताच्या आंगार खेळपाक लागलो। खेळटा खेळटा हुंदरान शिवाच्या कानाक हात लायलो। हाका लागून शिव जागो जालो। हुंदरान आपणाक उठयलो म्हूण ताका राग आयलो। शिवान हुंदराक पंजान धरलो आनी म्हळें, हांव येदो व्हडलो ह्या रानाचो राजा आनी तूं कितलो ल्हान। तुवें म्हाका न्हिदेंतलो उठयलो। हांव तुका आतां मारून उडयता। हें आयकून हुंदीर भियेलो। हुंदरान शिवाक म्हळें, सायबा, म्हाका माफ करात। हांव अशी चूक परत केन्नाच करचो ना। म्हाका सोडात। तूं त्रासान पडल्यार हांव तुका वाटयतलो। हें आयकून शिवाक हांसपाक आयलें। ताका दिसलें, येदोसो हुंदीर म्हाका कसो वाटयतलो। आसूं म्हूण शिवान हुंदराक सोडलो। कांय दिसांनी शिव एका शिकाऱ्याच्या जाळ्यांत सांपडलो। शिकारी आनी जनावरां मेळटा जाल्यार दुसरे कडेन पळोवपाक गेलो। आपल्या आंगार जाळ पळोवन शिव भियेलो। ताणें व्हडल्यान गरड घाली। गरड आयकून हुंदीर धांवत आयलो। ताणें शिवाचेर जाळ आसा तें पळयलें। ताणें तें जाळ आपल्या दांतांनी तोडलें आनी शिवाक वाचयलो। हुंदरान आपली सुटका केली म्हूण शिव खूब खोशी जालो। ताका आपली चूक कळ्ळी। शिवाची आनी हुंदराची इश्टागत वाडली। ह्या काणयेची देख आसा, आमी लोकांची मदत केल्यार लोक आमची मदत करतले। आनी दुसरी देख, ल्हान जावं व्हड जावं, संवसारांतले सगळे जीव म्हत्वाचे आसा। बरें तर भुरग्यांनो, दुसरे फावट मेळची। देव बरें करूं। देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो।